नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं मानसी वाळवे तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आयज सावन 3 दिसांच्या रशिया आनी ऑस्ट्रिया भेटेर आसात. रशिया आनी ऑस्ट्रिया बरोबरचे संबंद आनीक घटमूट करपाची ही भांगराळी संद आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सोशल मिडिया पोस्टांत म्हळां. ह्या देशांनी रावपी भारतीयांकडेन संवाद सादपाची आपल्याक उमळशीक आसा अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. आपले इश्ट राष्ट्राध्यक्ष व्लादिमीर पुतीन हांचे बरोबर प्रादेशीक आनी संवसारीक मुद्द्यांचेर चर्चा करपाची आनी द्विपक्षीय सहकार्याचेर चर्चा करपाची आपूण वाट पळयता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी भारत रशिया संबंदां विशीं उलयतना सांगलें. उर्जा, संरक्षण, व्यापार, गुंतवणूक, भलायकी, शिक्षण, संस्कृती, पर्यटन आनी लोकां मदले संबंद अशा जायत्या मळांचेर फाटल्या 10 वर्सांत भारत आनी रशिया रचणुकेच्या नात्यांतल्यान मुखार आयला अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. नोकरी करपी बायलांक म्हयन्याचे पाळयेच्या रजे संबंदान राज्य सरकार आनी भागधारकांकडेन विचार विनिमय करून केंद्र सरकारान मॉडेल धोरण तयार करचे अशे निर्देश सर्वोच्च न्यायालयान दिल्यात. न्यायालयान बायलांक म्हयन्याच्या पाळये संबंदीत रजे विशीं आशिल्ल्या याचिकेचेर आयज बायलां आनी भुरगीं विकास मंत्रालयाक भागधारकांची बसका घेवन धोरण तयार करपाचे निर्देश दिले. हो मुद्दो धोरणा संबंदीत मुद्दो आसा तेन्ना तातूंत न्यायालय लक्ष घालूंक शकना अशें खंडपीठान म्हळां. तशेंच न्यायालयान बायलांक अशे तरेची रजा दिली जाल्यार नोकरी दिवपी बायलांक नोकरेर नियुक्त करप टाळूं शकतात अशी एकवेळ शक्यताय आसूं शकता अशें न्यायालयान म्हळां. सर्वोच्च न्यायालयान केंद्र आनी राष्ट्रीय चांचणी एजन्सी NTA नीट UG पेपर लीक प्रकरणात नियाळ सादर करपाक सांगला. तशेंच सर्वोच्च न्यायालयान CBI ह्या प्रकरणाच्या आतामेरेनच्या तपासाचो नियाळ सादर करपाक सांगला. हो नियाळ NTA आनी CBI बुधवारा सांजेच्या 5 वरां पयलीं सादर करपाक सांगला. NTA देशभरातल्या सरकारी आनी खाजगी संस्थां मदीं MBBS, BDS, आयुष आनी हेर संबंदीत अभ्यासक्रमांच्या प्रवेशा खातीर राष्ट्रीय पात्रता प्रवेश परीक्षा नीट UG घडोवन हाडटा. आयज सकाळी हरियाणांतल्या पंचकुलान पिंजौराच्या लागसार हरियाणा रोडवेजाची बस पालतली. हातूंत 50 वयर लोक जखमी जाल्यात. हरियाणा सरकारान ह्या प्रकरणात बस चालक संदीप कुमार आनी कंडक्टर यशपाल हांकां निलंबीत केल्यात. ह्या अपघात प्रकरणाचो तपास करपा खातीर समिती स्थापन करतले आनी ह्या मार्गार 2 नव्यो बसी सुरू करतले अशें हरियाणाचे येरादारी मंत्री असीम गोयल हांणी सांगलां. जखमी जाल्ल्यांक पिंजौरातल्या हॉस्पिटलांत आनी पंचकुलांतल्या सेक्टर 6 सिव्हील हॉस्पिटलांत जाल्यार कांय जाणांक चंदीगडांतल्या PGIन धाडल्यात. भारतीय हवामान खात्यान अरुणाचल प्रदेश आनी नागालँड सयत उत्तर उदेंत वाठारांत उटंगाराचो पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें सांगलां. मध्य भारतांतल्या वाठारांत लेगीत आयज नेटान पावस पडपाची शक्यताय आसा अशें आकाशवाणी कडेन उलयतना वडील शास्त्रज्ञ सोमा सेन रॉय हांणी सांगलें. उत्तराखंडातल्या कुमाऊन वाठारांत उटंगाराच्या पावसाक लागून लोकजीण विस्कळीत जाल्या. काल राती चंपावत, उधमसिंग नगर आनी पिठोरगडांत उटंगाराचो पावस पडून कांय कुटुंबांचेर परिणाम जालो. तांकां सध्या दुसऱ्या सुरक्षीत जाग्यार व्हरून रावपाक दवरल्यात. मुंबईत उटंगाराच्या पावसाक लागून लोकजीण विस्कळीत जाल्या. भारतीय हवामान खात्यान उटंगाराच्या पावसाक लागून ऑरेंज अलर्ट जारी केला. ह्या उटंगाराच्या पावसान गरज नासतना भायर सरप टाळचें अशें महाराष्ट्राचे मुखेलमंत्री एकनाथ शिंदे हांणी सांगलां. लोकसभेंतले विरोधी पक्ष फुडारी राहुल गांधी आपल्या एका दिसाच्या मणिपूर भेटे खातीर मणिपुरांत पावले. आयज सकाळी आसामांत पावून तांणी हुंवाराचो परिणाम जाल्ल्या लोकांची भेट घेतली. ताजे उपरांत मणिपुरांतल्या जिरीबम जिल्ल्यांत तांणी हिंसाचाराचो परिणाम जाल्ल्या लोकांची भेट घेतली. 5803 भक्तांचो गट भगवती नगर यात्री निवास बेस कॅम्पांतल्यान जम्मूंतल्यान अमरनाथ यात्रे खातीर आयज सकाळी भायर सरलो. ह्या गटान 4521 दादले, 1139 बायलां, 9 भुरगीं, 124 साधू आनी 10 साध्वी हांचो आस्पाव आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो.